भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 146 verse 1 म्हणटागी alleluia आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवा गितां गायतलो. हांव जियेसर ताका वाकणटलो, ताका स्तुती करतलो, ताका होगळसितलो, ताका आराधन करतलो. एक घडीभर ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया. कित्याक तो बरो, तो काकुळटार, तो दयाळ, तो विस्वासी, तो मोगाळ जावन आसा. बापा ह्या सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता. कित्याक हो बागी दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुज्या उतरांत तूं आमकां दिसान दीस बळवंत करते आसाय. तुज्या उतरांत आमकां हर एका दिसा तूं वाडयते आसाय. आत्मीक खाण आमकां दिवन आमचो आत्मो तूं गटायन भरून आसाय. त्या खातीर बापा तुका आमी अर्घ दिता.
तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव, तुका आमी स्तुती करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज अपुर्बायन उतार म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7, जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. हे भोव अपुर्बायेची बसवणी जावन आसा. तुमी कितेंय मागशात आज शुक्राच्या दिसा ते तुमकां मेळटलें. हे शुक्राच्या दिसा जे कितें मागूंक आशितात देव ते तुमकां फावो करतलो. हे शुक्राच्या दिसा भोव अपुर्बायेन आमकां उतार म्हणटा की पळय एक बरं, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमच्या थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. म्हजी उतरां तुमचे थंय आज रावोंक जाय, मात्र न्ही त्या उतरां प्रमाणे त्या उतरां प्रकार तुमी चलोवंक जाय. उतरां खाली वाचल्यार पावना, खाली 5 भासोण्यो कंटिन्यू म्हणटा रावल्यार पावना. त्या उतरां प्रमाणे जिवंक जाय, चलोवंक जाय. भोव अपुर्बायेचे टेस्टिमोनी तुमच्या मुखार दवरून हे सकाळच्या वेळार हे मागणे आमी आराम करया. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव 3 दीस सेंट मेरीज चर्च दुबय त्या स्वता रितीर दिवन आसलो. सुमार हजारांनी बुधवाराच्या दिसा 11चे सुमार 6,000 लोक त्या स्वतार आसलो. सकाळी 9 तावन 1 वरा पर्यंत लोक म्हाका मेळोंक येतालो आनी उलयतालो. तांचे समस्ये, तांची गरजो देवाची उतार दिवन त्या स्वतार आसलो. हे भयण सुमार बुधवाराच्या दिसा 9:30 10 वरांत आयली आनी म्हणा लागली, ब्रदर हांव सकाळी फांत्यार 4:30 वरांनी बसला. आनी ती म्हणा लागली की हांव येवन हांगा इतले तेस करतले, इतले तेस केले. कित्याक म्हणल्यार म्हाका विजा ना, पासपोर्ट ना. कित्याक म्हणल्यार हांवें कोणाक पयशे दिल्ले, ताणें विजा बांदता म्हणून सुमार तेंप जाले आनी जायते हजारांनी पयशे हांवें दिला, जायते 1000 दिराम हांवें दिला. म्हजे कडेन आज कांयच ना जाल्यार असल्या कश्टांत हांवें ह्या सुवातेर आयला. ब्रदर तूं एक म्हाका वाट दाखय. जेजू तुका खंडीत जावन वाट दाखयता. कित्याक म्हळ्यार एक आशा दवरून तूं ह्या सुवातेर आयले, रितीरेकी आयले आनी आज देवाची उतर तुका जाय म्हूण तूं आयले. तुजी आशा देव खंडीत जावन बागयतलो आनी तुका वेगळीच्यो तुका विजा मेळटली. बट एक, कोणें तुका अन्याय केला तांकां बक्षी, कोणें तुका दुखयला तांकां बक्षी. एकच तूं बक्षिताय वर्ती सकत तूं अनुभव करूंक शकतलें. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, अपुर्बायेन आमकां कॉलेस्कराच्या पत्रांत 23:13 कॉलेशन चॅप्टर 3 वर्स 13 म्हणटा की एकामेकाक सोसून व्हरा, एकामेकाक सोसून व्हरा. वेगस्या भयणीक सांगलें तूं सोसून व्हर, कांयच ना. जे कितें दुरसां कारण आसा जाल्यार दुरसां नाका. खंडीत जावन ही 11ची रितीचो दीस तुजो फळादीक जातलो. खंडीत जावन आज तूं येवन ह्या सुवातेर इतले तेर्स भेटयले जाल्यार, सकाळी फांत्यार खंयच्यान पयसतान तूं आयले जाल्यार तुजे काळजाचे अत्र एकटो भागयतलो, तुजी ताण तो भागयतलो. ताका कळीत आसा म्हज्या मोगाचे न्हू, मनशा कुळाची गरजो देवाक कळीत आसा. कित्याक ताणें आमकां रचला. त्या खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की जुवा हांव प्रमाणे शुभर्थ 23:16 म्हणटा की त्या खातीर तो ह्या संवसाराक आयलो, त्या खातीर तो ह्या संवसाराक आयलो. आमचे सगळे अस्कत काय उण्या पोवन अडकळ्यो इरार बेजार घेवच्या खातीर आनी आमकां सोडोवच्या खातीर, आमकां सोडोवच्या खातीर. कित्याक तो दयाळ कणवळ्याच्या काळजो जावन आसा, तो मोगाळ जावन आसा. म्हज्या मोगाच्या चाकां आनी पळया हर एक दिसा त्या समयाची कृपा आनी सकत म्हज्या मोगाच्या हांगा पळय परतून म्हणटा की एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसो कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया, बक्षिया, बक्षिया. तुमी दिता ते बोगसणे सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसण्या बरी जावं. जर तुज्या काळजांतून तूं बक्षिताय खंडीत जावन अद्भुतांतूं पळयताय. परतून म्हणटा की एफेसकाराच्या पत्रांत 24:2 पळया, सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावन चला. एकामेकाचे सोडून तुम्ही मोगान सुदर्शन व्हरा, मोगान सुदर्शन व्हरा. आज कुटुंबामध्ये असते सोडू नये, भुरग्यांमध्ये असते सोडू नये, गावामध्ये बायलेमध्ये असते सोडू नये. आज सुदर्शन व्हर, सुदर्शन व्हर.
देव तुझ्या जिवितान आशीर्वादा बेसावा देवयतलोस हे पातळी दवर परतून म्हणटा आमकां गलातियराच्या पत्रांत 22:5-15 पळया तुमी एकामेकाक साबून मासा खाशात जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवाट करतल्यात देखून सत्राय करा मासा खायनाकात एकामेका सोसून व्हरा सत्राय करा म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण बापर भयण म्हणा लागली ब्रदर एक तूं कितले म्हयने तर विसाना एक तूं हजारो दिराम ताका हांवें दिला म्हणजे कांयच ना हांव गरीब जाल्यार हांव त्या व्यक्तीक बक्षिता आनी कोण मदें आसा ताका सगळ्यांक बक्षिता कित्याक दुसरें ऑप्शन म्हजे कडेन ना देवानच म्हाका वाट दाखयची बेताना म्हणा लागली ब्रदर हांव काळजांतल्यान तांकां बक्षिता देव म्हज्या जिवितान अद्भुत करतलो गी 100% 100% तो तुझ्या जिवितान अद्भुत करतलो तुझ्या पासपोर्टाक विजा लागताली म्हज्या मोगाचेर ती भायर गेली विदीन 15 मिनिट्सांनी भितर आयली सगळे वॉलंटियर्स त्या सुवातेर आसले आनी ती ओटल्या ताणें म्हणून प्रेज द लॉर्ड कितें जालें वॉलंटियर भितर हाडलें आनी म्हणा लागली ब्रदर त्या व्यक्तीन म्हाका मेसेज केली की तुका बेगीचे बेगीन चपत्यार विजा मान दिता फोन उखलनातलो व्यक्ती विजा मान दिना म्हणलो व्यक्ती दुर्सतलो व्यक्ती सडनली ताणें म्हाका ताणेंच जावन म्हाका मेसेज केली देव व्हरतो देव विस्वासी देव पदवेदार देव काकूदार तितली देवाक अर्घा दिवंक लागली म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे म्हणटा की आमकां आपुरबायन एकामेका सोसून व्हरा आज देवाचे उतार आमचे भितर रावता जाल्यार त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक जाय हांगा म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 22:15-7 तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तुमकां ते मेळटलेच आमकां मेळोंकच जाय कित्याक आमचो देव दितालो देव जावन आसा आमचो देव हर एक कडेन दितालो जावन आसा कित्याक इस्रायल परजेनी इजिप्ट गांवांत आसतना देवाक उलो मारले ते देवान तांकां दिलेच त्या स्वता सुटका आनी सडवण लाबोवन बासयल्ल्या गांवांक दूद आनी मोव वळच्या त्या देशांत देवान तांकां फावो केले 40 वर्सां देवान तांकां राखले सांबाळले आनी पोसले तसो देव ह्या सकाळच्या वेळा तुमकां राखना गी तुमकां सांबाळिना गी तुमकां पोशिना गी तुमच्या आदाराक तो उलो मारला वेळा येवचो ना गी एक आज आमचो भावार्थ त्या देवा लागीं आज घट करया आज भावार्थान जेवया मनशाचेर न्ही वस्तूचेर न्ही त्या विस्वासी देवा लागीं आमचो भावार्थ घट दवरया ते विस्वासी देवा सांगता एक सौरवया कशी भयण विदीन 15 मिनटांनी म्हणा लागले की फोन उखलनातलो व्यक्ती खंयचीच खबर नातलो व्यक्ती सडनली ताणें जावन म्हाका मेसेज केली विदीन 15 मिनिट्सांनी एकच उतार ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव बक्षिता तांकां जण एकल्या हांव बक्षिता सडनली देवान तिचे मागणे आयकले क्विकली देवान तिचे मागणे आयकले देव विस्वासी म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमचे कुटुंबा जिवीत तुमचे जिवीत जावं फुडें खंय स्टक जाला तुमी जावं फुडें हातागली कामां जायतच ना कश्टावर कश्ट येवन आसा आज त्या नीज देवाचेर विस्वास दवरया निसा देवाक आमी आराधन करया कोणेय आमकां दुर्साला जाला कोणेय आमच्या जिवितांत चड उणें केलां जाला कोणेय आमकां वायट केलां जाल्यार ह्या शुक्रारा जेजूच्या बो पवित्र काळजा लागीं तांकां समर्पीत कर एकच म्हणा सकाळच्या वेळा सोम्या हांव तांकां बक्षिता एक उतार तुमच्या तोंडांतल्यान येवदी सोम्या आज हांव बक्षिता तस देव तुमच्या तोंडांतल्यान येवचे उतार आयकून आशिवून आसा सकाळच्या वेळा आनी तस देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो वर्त्या सत्यान भरतलो ह्या गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Jesu,
जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो खरो सोम्या सरो मोग काळजान पेटोवन आसो सासन पासो तुरो जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हांव ताचे विणे तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो खरो भुंयाका सरो सोम्या भुंयाका सरो मोग काळजान पेटोवन आसो सासन पासो म्हजें नांव पावलीन डिसोजा हांव अंधेरी मोरोर रावता हांव म्हागेल्या चेड्याची साक्ष दिवयल म्हागेलो चेडो एप्रिल 22 हिंगा बॉम्बे येयल्लो भायरच्यान उकवेच्यान तर तो हिंगा येवन खूब गांवाक गेलो आनी गांवान वचून खूब सोरो बी पिवन शेटीक बी खूब नाका तसली गाली दिली कितें कितें उलयलां शेटीन जुनान वयचें आसलें ताका मागीर जुनाची ती टिकेट तेजी कॅन्सल जाली ताका सांगलें शेटीन ताका येयनाका हिंगा बॉम्बे परत भायर येयनाका म्हणून आनी ताका सांगलें तूं काय हें करचें नाका हांव तुका काडून उडयता कामार मागीर म्हाका फेसबुकाचेर ब्रदर प्रकाशाची प्रेम येवली मागीर हांव ती सद्दां फेसबुकार पळयत हें करतालें मागीर हांवें म्हागेले बाजूवाले म्हाज्या भयणीक सांगलें मागीर म्हाज्या भयणीन म्हाका लिंक धाडलें प्रकाश ब्रदराची आनी हांव मागीर 3 टायम मागणी करता आसलें आनी तेज्या मागीर हिंगा येयली मागीर मावशी येयली मावशेन सांगलें आमच्या इगर्जेन प्रे जाता प्रकाश ब्रदराची मागीर हांव जुलय म्हयन्यान हिंगा येयल्लें मागीर प्रकाश ब्रदर पण म्हाका सद्दां प्रकाश ब्रदर मेवनासलो हांव येतालें 2 वाजता अशें पण म्हाका मेवनाच आसलो म्हाका मागीर हांव सद्दां येवन साक्रामेन कडेन येवन रडतलें आनी म्हाज्या चेड्याक कशें बी भायर वचून म्हाका तेज्या शेटी हें करून धाड म्हणून मागीर सप्टेंबर म्हयन्यान तेगेलें म्हाजी प्रे हें जाली आनी प्रकाश ब्रदराक मागीर म्हाका डिसेंबर म्हयन्यान मेवलो मागीर येवन सांगलें प्रकाश ब्रदराक की म्हाज्या चेड्याक अशें करून म्हाजो चेडो गेलो भायर वयच्या पण म्हाका बायबल बी वाचूं येना पण हांव 3 टायमाच्या प्रेन हांव मागत आसलें आनी रडतलें दिमीर प्रे करतलें आनी हें कर तशेंच मागीर दुसरी साक मागीर चेडो मागीर सप्टेंबराक 30 तारखेर गेलो भायर म्हाजी चेडवाचें काजार जायना असेल म्हणजे सैरीक येयली तुटतली हांवें त्या प्रकाश ब्रदराक तेन्नाच सांगलेलें म्हाज्या चेडवाची सैरीक येवन येवन तुटता म्हाज्या चेडवाक सैरीक ना म्हणून पण ह्या टायम म्हाज्या चेडवाची सैरीक येवन 20 इस्टरा दीस तेजी सैरीक जाली आनी ताका बरो चेडो बी मेवलो थँक्यू अर्गां बापा होगळाप तुका महिमा तुका वंदन तुका हांव मंगळूरतावन उलयतां म्हजी 2-3 म्हयन्यांची गुरवार आसतना डॉक्टरान सांगलें की भुरग्याक एक किडनी आसा म्हूण आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोवंक विनंती केली आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमिया 17:14 आनी जेरेमिया 33:3 दिलें ताच्या उपरांत 5व्या म्हयन्यान ताणें 7व्या म्हयन्यान ती डॉक्टराक स्कॅनिंग केल्ल्या वेळार डॉक्टरान एक किडनी आसा म्हूण सांगलें आमी ब्रदर प्रकाशा परत्यान मागोवंक विनंती केली आनी आमी देवाचेर पाटेनी दवरून
आम्ही मागणे केले. डिलिव्हरी उपरांत परत्यान स्कॅन करतना डॉक्टर म्हणालो की दोन्ही किडनी आसात म्हणून. हे देवळाच्या आमच्या नातवाच्या जिवितान जाल्ल्या खातीर आमी धन्यवाद देवाक अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर आमी देव बापा लागीं बोगसाणे मागता. पांच भासोन्यो आमी जण एकली सांगात उसार या हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया वेळा. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो ऐकतलो तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव सॅन्ड्रा. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे धूव शॉयलीन आनी म्हजो पूत एल्सन तांचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे भुरग्यांची एग्जाम लागीं येताना भुरग्यांक बेबी रांदतार शिकोवंक जायना सांगतेली. तांकां शिकोवंक मस्त कश्ट सांगतेली, मस्त डिस्टर्ब जातेली. हांवें म्हजे मागणे ब्रदर प्रकाशाक सांगले. ब्रदर प्रकाशान म्हजे मागणे आयकून म्हाका जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्वर सगळ्या मनशाक उलासो दिव, म्हाका कितें साथ दिव. आनी जेरेमिया 30:17 हांव तुका परतें भलायकी दितेलो आनी तुजे गाय बरें करतेलो. हे वर्ड ऑफ गॉड दिले. हे वर्ड ऑफ गॉड भुरग्यांडे एग्जाम येचे पयले वाचून तांकां मागणे करूंक सांगले. म्हणजे भुरगीं सदां दीस मागणे सांगून एग्जाम बरोवंक वचून आसली. बरें करून बरोवन अंक घेवन बरें रँकान गेल्यात. हांव देवाक अर्गांनी वगलाप मागतां. तशेंच अनेक टेस्टिमनी आमकां आयले कश्ट विघ्नांतले आमकां निवारल्या. देवाक हांव अर्गांनी वगलाप मागतां. तशेंच ही टेस्टिमनी दिवंक लेट जाल्ल्या देवाडे माफी मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. थँक यू जीजस. Thank you, Jesus. I am Fiona from Karwar. I wish to give my testimony. I had applied for my German student visa, but due to some unknown reasons, my visa application wasn't getting processed. I sent a petition to Divine Youth Group and I was given the word of God. I kept repeating the word of God and in few days I got my visa. Next month I'll be leaving to Germany. As I began preparing for my journey, I started doubting my decision and this created a fear in me. When Brother Prakash and his team had come to Karwar for a day's retreat, during the adoration, I offered this fear and confusion to God. After the adoration, I felt confident of my decision. I thank and praise God for all His wonderful works that He has done in my life. Also, I thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. इकडे आमचे तळे आम्ही दंप्या माग्या याचे दिसा हर एक गरजे होता तर माग्या विशेष तर माग्या बैला गावात असता जण एकला लोकां खातीर माग्या कितके लोकांक काम ना आज कितले पयशाची समस्या आसा कोणाक रीण दिला ते पयशे पाठी मेळना विजाचे समस्या आसा कामां ते कठीण त्रास आसा आज दुकां गळोन आसा जावं इरारान आसात बेजारान आसात जण एकला व्यक्तींक सोमेचे ते समर्पित करया सोमेचे दैवी काकू तांचे देवने होती सोमेचे दैवी सकत तांचे देवने होती
मोगाळ इश्टा जेजू आमचे माग म्हणल्यार हर एकल्या व्यक्तीक आमी तुज्या मुखार उबारता. ह्या लायनी सुमार हर एका दिसा 40,000 वयर लोक हांगा मागणी आयकत आसतना तांची गरजो, तांचे समस्यो, तांच्या तळांतली दुखां, तांचे उण्यापण, तांचे कश्ट, तांची इराय, तांची बेसाराय तांचे तोंड पयस कर जेजू. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू. सम्या तांचे कश्ट हळू कर जेजू. आज पयशाच्या समस्यान आसा, पिडेन आसा, दुखां गळोन आसा, कश्टान आसात, अनवरांत आसात जेजू तांचे दया दाखय. तुजी दैवी सकत तांचे देवय सम्या, तांचे देवय सम्या, तांचे देवय. ह्या सकाळच्या बाबर्थान आमी तुजे परतून मागता. एक निर्मळ काळीज आमकां जण एकल्यांक दी. एक निर्मळ काळीज आमकां जण एकल्यांक रसून दी. हे बोगसण्याचें काळीज, एकामेकाक मोग करचो काळीज, प्रत्येक तर एकामेकाचेर दयाळायेचें काळीज आज आमकां फावो कर. सगळ्या उण्यापणांतून अस्कतकायेतून आमकां सुटका लाभय. सम्या आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचो किमो आसा, आज जावं कोणी पयल्या पडी इंटरव्यू वेते आसात, कामाचे सोदण्यार आसात, जेजू तांची काकूत कर. तुज्या कृपेन तांकां भर, आशिर्वादांनी भर, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतावन जण एकल्याक निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज 19 दीस जावन आसा. आज आनी फाल्यां प्रत्येक आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुजिरा त्या आज सांजेर प्रत्येक तरान 8 ते 9:30 वरां पर्यंत आनी फाल्यां सकाळीं 9 ते 1 वरां पर्यंत. आनी कोणी शारजात त्या सुवातेर आसा जणेकले येया आनी 2 दिसाचे रिट्रीट भाग घ्या. तसो जेजू आम्हा सर्व आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोव दी. दीस जावं दी तुमचो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपे असो. 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकुया. Praise the Lord. I want to give 2 more testimony. One testimony of myself. After delivery in last April, I had severe backache. I couldn't even stand, couldn't even sit. It was very badly backache, lower backache. So I wrote a petition to Brother Prakash. They gave me the word of God, which I continuously repeated, and now I don't have any backache. God has completely cured me. And second testimony is of my son. He was having some problem. That problem also got solved. Now he is very good in health. God has cured him also. All thanks to God, and thanks Brother Prakash and his team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All thanks and glory to God. My name is Siona from Manipal. I would like to share a testimony of my mom who is suffering from Parkinson. She has been falling several times since last March 2022 till today. Our Lord protects her in every fall, though she goes through lots of pain and agony. I put petition for her speedy recovery, and the word of God was given to me. Psalm 41 verses 3, Psalm 121 verses 7, Jeremiah 33 verses 6. She is recovering with good health, and I am grateful to my Jesus for taking care of my mom. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. शीला आज देवाकर घालीत असताना म्हजी 2 टेस्टमनी घेवंक शेता. थोड्या तेंपात म्हाका BP हाय आसली आनी थंडी एलर्जी आसली आनी म्हज्या धुयेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हें जावन आसा. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सरेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलो. हें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय रिपीट करनासलें. आतां म्हजी एलर्जी खूब जावन BP कंट्रोलार आसा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. एडोर यू जीसस. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजो पूत बायक स्कीड जावन पडलो. ताका हातीक पांयांक माथ्याक मार जावन ताचो लेफ्ट कान बंद जाल्लो. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरमाया 17:14
आणि जेरमाया 33:3 आणि 33:3 आणि जोशुआ 1:9, इसाइया 14:10, जेरमाया 29:11 दिले. आम्ही सगळं दीस ते रिपीट करनासल्या आता तो बरो आसा. थँक्यू जीसस. आणि इतले व्हड अजाप कर ताका सर अनवरांतले राखून गेल्ल्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. एडोर यू जीसस. प्रेज यू जीसस. तसेच आमच्या खातीर दीस आणि रात मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आणि ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी दिवन आशीर्वादांनी भरून दी म्हण मागता. हांव नारायणान उलयता. प्रेज द लॉर्ड. पयल्या सुवातेर म्हज्या जिणेंत केल्ल्या उपकारांक म्हज्या धन्यदेवाचो मोगाळ जेजू क्रिस्ताचो काळजांत हांव अर्गां दिता. हांव 2 साक्षी दिवंक आशेता. म्हज्या पुताच्या जिबेर एक ल्हानसो फोड उठोवन ताका जेवंक मस्त कश्ट मारताले. हांवें हें आयकून 3 वयाच्या मागण्या ताच्या पासून भावार्थान म्हज्या सक्रामेंतांत आसल्या जेजू कडेन सांगलें. हांव एक साक्षी दिता म्हूण. तशेंच सकाळी सांजेर ओडाक ओड उसारून ताच्या पासून मागतली. आतां हांवें जेजू कडेन मागलें बरीच. तशेंच ओडाक ओड रिपीट केल्ल्या वरवीं आतां तो मस्त बरो आसा. आनी एक साक्ष. एक दीस आमच्या घरा पत्राच्या लोडाची लोरी येता आसतना घरच्या सायडीक आसच्या वाटेर एका टॉयलेटाच्या गुंडीक पडून ताची टायर पोंदांत रमल्या वरवीं ताका वयर येवंक मस्त कश्ट जाले. ते जाल्यार हांवें म्हज्या जेजू कडेन इतलेंच मागलें. जेजू तूं म्हजो मोग करताय म्हूण हांव जाणा. हांवें मागलें तूं म्हाका सक्कड फोव केल्याय. आतां जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार ह्या लॉरीक वयर हाडून आमकां कुमो कर म्हूण. म्हाका म्हज्या जिबेर येवचें बायपाटा ओडोक ओड भवार्थान तशेंच कंतीन बुडोवन उसारलें. ह्या वरवीं जेजून म्हजें मागणें आयकून त्या फोंडाक उदकाचे कुडके फातर घालतना लोरी स्टार्ट एकच फावटी जाली. येदे व्हडले म्हज्या जिणेंत आसारे केल्ल्या जेजूचो काळजांत हांव अर्गां दिता. अर्गां जेजू. होगलाब जेजू. स्तुती जेजू. वंदन जेजू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. तशेंच आनी एक व्हडली आजापा जेजून म्हज्या जिणेंत केल्या. ही साक्ष हांव थोड्या दिसांनी बेगीनच दितली.